दक्षिण गोंय टेबल टेनिस परिशदेन GTTA सांगातान आनी गोंय खेळां प्राधिकरणाच्या सांगातान घडोवन हाडिल्ली अखिल गोंय टेबल टेनिस सर्त फातोर्डा SAG indoor स्टेडियमान जाली. 11 ते 15 वर्सां पिरायेच्या सर्तकांक वांटो घेवपाक मेकळीक आशिल्ली. वट्ट 24 सर्तक हे सर्तीन वांटेकार जाल्ले. रुहान शेखान जैताचें पावल उबारलें. My name is Ruhan Sheikh and I am very happy today because I won this tournament, and special thanks to Ullas sir, my coach, for training me and all the organizers. And my future plan is to be in the national champion for and play for the country. Thank you. My name is Saif Sheikh and I would like to thank the South Goa Table Tennis Council for organizing this All Goa boys and girls under 11, 13 and 15 table tennis tournament. And it was very well organized by the organizers, and we really had a good time. My son Ruhan Sheikh won the finals under 11 boys category, and also he was a semi-finalist for under 15 boys category. And we would like to thank Sir Ullas Raikar for all his efforts put in for my son, and Ashu sir, Anchal and Moin sir for putting so much efforts for the academy, especially taking care of my son and bringing him to this level that he won the All Goa tournament today. Okay, I would like to thank everyone and the organizing team for having a very nice tournament today. गोंयान वर्साक 8-9 टुर्नामेंट जाता. अंदू टुर्नामेंट कांय कारणां लागून जाले ना, फक्त 2 जाले. टुर्नामेंट जावना म्हणून एसोसिएशनान आनी गोवा टेबल टेनिस कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की एक टुर्नामेंट करचो जितून सगळ्यांक एक खेळपाक संदी मेळटली आनी कंपिटिशन जातलें. ह्या हितून आमी टुर्नामेंट केलो. हितून आमकां वेरोनी बरो हेल्प केलो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक. आमकां MB club union, MB club Cuncolim हेणेय support केलो. रोहनान तशेंच म्हजे सगळे स्टाफान सपोर्ट करून टुर्नामेंट सक्सेसफूल जालो. टेबल टेनीस ही गेम हांव मागता की गोंयचे बारीक धाकले धाकले भुरग्यांनी खेळचें. टेबल टेनीस गेमीन कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा, जितून तुका अभ्यासाकूय खूब हेल्प करता. आनी indoor game throughout the year खेळपाक मेळटा. ती तुमी खेळून तुमी स्पोर्ट्सांनी वाडटा आनी तकली वाडटा, जितून एड्युकेशन वाडटा. म्हणून मागता जाता तितले भुरग्यांनी टेबल टेनीस खेळचें. फातोड्ड्या जाली टेबल टेनीस सर्त. अंडर 11, 13, 15 खातीर हो टुर्नामेंट. फातोर्डा SAG indoor स्टेडियमान जाली ही सर्त. वट्ट 24 सर्तक जाले वांटेकार. रुहान शेखान उबारले जैताचें पावल. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.